हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. कशी आहे तुम्ही सगळीं? हांव सजमता तुमचे सगळीं बरी आहाय म्हूण आनी आमी बी बरी आहाय. आज न्हू हांव तुमकां करपा दाखयत न्हू चिकन लेग पीस फ्राय. ओके, आनी तेज बारा हांव तुमकां आनीक एक कितें करपा दाखयतलें स्पेशल. तेज बारा तें खावपाचें. ओके, या आमी कुजना हेचा हांवें गेले चिकन लेग पीस. हांवें ते बरें धुयले आनी हांव न्हू तेंकां अशें करून कट घातलें. अशें करून कट घालपाचें. सगळ्यांक कट घालपाचें. मागीर हांव तेंकां लायतलें मीठ आनी मागीर मसालो. दाखयता. हांव कढाई घेतलें आनी कढाई हांव थोडेंशें मीठ घातलें. थोडेंशें मीठ घातलें आनी हांव घातलें पेपर. थोडोसो पेपर घातलें आनी हळदी घातलें आनी घातलें गरम मसाला. गरम मसाला घातला आनी घातलें धनिया पावडर आनी जिरा पावडर न्हू तुमकां जाय जाल्यार घालें. हांव घालपाना जिरा पावडर. आनी घातलें रेड चिली पावडर आनी जिंजर गार्लीक पेस्ट. 1 टेबल स्पून जिंजर गार्लीक पेस्ट घालता. थोडोसो उडयतलें जिंजर गार्लीक पेस्ट आनी घातलें कड. घालता कड घालतलें आनी न्हू हें सगळें न्हू मिक्स करपाचें. आनी न्हू हांव मिक्स केलें म्हणटी न्ही हांव न्हू रेडीमेड मसालो घातलें. चिकन मसाला तो घाल गो बाय. 1 टेबल स्पून आनी येदो असो घाल. तो हितून हांव मिक्स करतलें. हे मसाल्यानी सगळें आसा लसूण बी सगळें आहा त्या मसाल्यान. चिकनाकूय येता तो स्पेशल होम मेड आनी तो न्हू मडगांव बाजारां मेळटा. निंबू बी कांय घालना हितून. तुमकां जाय जाल्यार घाला आनी एड करपा जाता मसाल्याक. तुमच्यान जाय जाल्यार घालपा जाता. तंदुरी मसाला घालपा जाता. कित्याक हांवें तंदुरी मसाला घालना कित्याक हांवें तो मसालो घायला तो चिकनाचो तो बाजारां रेडीमेड होम मेड. सगळें मिक्स जालें म्हणटकच हांव न्हू हे चिकना लेग पीस घालता हितून भितर आनी तुमकां बरें मिक्स करता आनी मागीर तुमकां दाखयता कितें करपा तें. तेंचो हांवें मॅरिनेट करून दवरलें. अर्द वरीस दवरलो तें हांवें. आतां हांव तें फ्राय करूं वता. कढाई दवरल्या गरम जावपाक. सो हांव तें घेवन वयता फ्राय करून आनी तुमकां दाखयता. कढाई मगे जाली गरम आनी तितून घालता थोडेंशें तेल. आतां हांव घालता आतां हांवें तुमकां भाजून म्हणटा दाखयता. सो अशें करून स्लो गॅसीचेर जालें म्हणटकच हांवें तें बरें टर्न बी करून भाजलें. मागीर आतां तें जालें मुगेलें. आतां हांव तें काडटा काश्यां. ओके, जालें म्हणटकच तुमकां काडें लासपा दिना कांय. तूं म्हणटा हे मुगे गोट लातलो आसतो न्हय. लासलो न्हय, हे मसालो हें जालो तो चालू जाला. आनी मागीर हांव तुमकां सगळें भाजून म्हणटी दाखयता. हें मगे जालें चिकन फ्राय करून. आतां हांव तुमकां न्हू हें करपा दाखयता. तितून न्हू चिकनान न्हू हें बुडोवन खावपा दाखयता. कितें करपा दाखयता तें तूं. हेचो हांवें एक बटाट घेयला आनी तेका हांवें बॉयल करून आनी तो बरो मॅश केला आनी अशें करून हें केलां मॅश करून सारको. आतां हांव न्हू दाखयता कितें करपा तो. तितून हांवें एक कढाई घेयल्या सेपरेट आनी हांव तितून घातलें बटर. जसो बटर घातलें ताका मातशें मेल्ट करतलें. मेल्ट जालें म्हणटकच थोडेंशें दूद घातलें
दूध घाल म्हणटकच हांव मॅश पोटॅटो घातले हितून आनी तेका हांव सारकें मिक्स करतलें हितून हें न्हू हांव न्हू सारकें हितून मिक्स करतलें सारकें क्रिमी जावपासून आनी मागीर तें न्हू दाट जातलें आपूण आनी मागीर हांव तुमकां दाखयता कितें करपाचें सो हेंचें मुगे जालें दाट जालें आतां ते हे टायमाचेर न्हू थोडीशी कोथमीर घालपाची कोथमीर घालें आनी बारीक न्हू हांवें ग्रीन चिलीज घातलेले ते घालपाचे बारीक तुमकां चड तीख जाय जाल्यार तीख करून हाडपा आनी हांवें आजून पासून मीठ घालना तितून कित्याक बटरान मीठ आसत न्हू सो तेका लागून हांवें मीठ घालना कित्याक हांवें टेस्ट करून चोयलोलें मीठ बी नाकेशें तुमकां जाय जाल्यार तुमी मीठ घालें ओके तें जालें आतां आमगेलें रेडी आतां दाखयता कितें करपा तें आनी न्हू हांव थोडोसो न्हू पेपर घातलें आनी हांव मिक्स करतलें पेपर घालून सो फ्रेंड्स हेचो मुगेलें फ्राय चिकन जालें रेडी आनी एक पीस घेवपाचो हितून बुडोवपाचो अशें करून सामको आनी हितून खावपाचें हितून टेस्टी लागता खावपाक सारकें बरें जाता आनी हेचें न्हू सारकें तेज सारकें बरें हें जाता कॉम्बिनेशन खावपा बी बरें जाता टेस्टी लागता कळ्ळें अशें करून खायें आनी मुगे समज तुमकां चॅनल समज लायक जात जाल्यार लायक करें शेअर करें आनी सबस्क्रायब करें थँक्स फॉर वॉचिंग गुड नायट बाय.